Former PWD Minister and Madkai MLA Sudhin Dhawalekar has said that the Anti-Defection Act needs to be amended. He said that an elected representative defective in the middle of tenure as MLA should not be allowed to contest for 6 years. Only then there can be change, Sudhin said. Today, 10 MLAs have defected, but tomorrow 19 more MLAs may come back, he said. He said that it is high time that voters should realize and vote for better candidates who would not defect parties. Sudhin also added that he would raise all appropriate questions during the assembly session, which will start from Monday. आणि हेही आता पत्रकारांनी मातशे सिरियसली घेऊचे, कारण पेपरात येतात आणि दुखतात आहे, मग पक्ष विलीन करते, मग मग असे विलीन करूच शकणार, तू जाय झाले सोड जसे त्यांनी गेले आहे ती त्यांची आहे. आणि दुसरे अँटी डिफेक्शन लॉ जो असा म्हणजे तो कडक करपाची आवश्यकता असा. हांव लोकसभेच्या सगळे सदस्यांक, राज्यसभेच्या सगळे सदस्यांक हाजेर प्रामुख्यान विचार करपाची आवश्यकता असा, कारण जो मनीस एकदां निवडून दिता ताका 5 वर्सां खातीर लोक निवडून दिता, आणि जे तर मनीस ताणें सोडले ताका 6 वर्सां फुडें इलेक्शन लावपाक दिवपाक जायना, असो एक्ट जेन्ना येतलो डिफेक्शन लॉ तेन्नाच हें खूब सुदारपाचो प्रयत्न. तरी थोडे करताले, पयशे घेवन कुशीन रावले, पूण 6 वर्सां ताका इलेक्शनाक उबो रावपाक मेळपाक जायना, म्हणजे एक हो टर्म आनी आनी एक टर्म तो वचपाक जाय जाल्यार जे गोश्टी. दुसरें, वन नेशन वन इलेक्शन म्हणटा अवश्य करा, वन नेशन वन इलेक्शन करा, पूण हें डिफेक्शन करता ताजेर कितें, जे एका पक्षांतल्यान वता आसतना रिजिग्नेशन दिता तांचे इलेक्शन मदीं तुमी करचे ना, हो प्रश्न आसा. तांचे इलेक्शन कशें करताले तें सांगा, वन नेशन वन इलेक्शन जर तुमी करता अवश्य करा, बरी गोश्ट, पूण ह्या हेचेर डिफेक्शन जे करता आनी तांचे कितें, तांकां कितें करता, तांकां 6 वर्सां किंवां दुसरे इलेक्शन मेरेन तांकां परत मेळपाक जायना. आमी खंय आसा हे सगळ्या लोकांक कळिल्लें आसा. फाल्यांच्यान असेंब्ली आसा, असेंब्ली योग्य विशय आमी म्हणटले, मोपो पक्षाच्या माध्यमांतल्यान कितें कितें बऱ्यो गोश्टी जाल्यो त्यो मागीर ते प्रायमरी हायस्कूल आसूं, संजीवनी साखर कारखाना आसूं, गोवा दूद डेअरी आसूं, हे सगळे प्रकल्प जे शेतकऱ्यां खातीर केल्ले, हे सगळे आनी शेतकऱ्यांचे भुरग्यां शिकचे म्हणून जी प्रायमरी स्कूल केले, हे सगळे किंवां थंय जे 18-19 तांचो ग्रूप तयार झाला तो फाल्यां आसा. भारतीय जनता पक्षाकूय म्हाका सांगपाचें आसा, भारतीय जनता पक्षान हें सगळें केल्लें आसा. आनी भारतीय जनता पक्षान हें कित्याक केलां, काल हांवें अध्यक्षाचो हें आयकलो की ताणें सांगलें की सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे सेंट्रलाचे लिडरशिपीचे वयल्यान आमी हें केलां, आजचो हेडलायन आसा थंय. म्हाका एक सांगपाक जाय, गोंय आनी बाकीचे जे स्टेट्स आसात हेतूंत जमीन आसपणाचो फरक आसा. गोंयचे मतदार हे शिक्षीत आसा, गोंयचो जवळ जवळ 90% वयर लिट्रसी आसा, आणि अशा स्टेटींत अश्यो गोश्टी घडप हे आमचे दुर्भाग्य आसा अशें म्हाका दिसता. आणि त्या खातीरूच हे दुर्भाग्य सुदारपा खातीर प्रत्येक मतदारान हातान हात घालून मुखार येवपाक जाय, आणि हाका योग्य निर्णय घेवन हे बरें कितें वायट कितें हे तांकां दाखोवपाची आवश्यकता आसा. आणि ते येता ते इलेक्शनाक आमचे मतदार दाखयतले, कारण हेंचेर विश्वास कोणी दवरपाचो. हे आज 10 थंय गेल्या, फाल्यां 19 दुसरे हेवटेन येवन फाल्यां 2 दिसां ते पोचूं शकता अशें लोक आशिल्ले कारणान हाजेर चड विचार करनासतना लोकांक बरें काम कशें दिवप हें हो पक्ष पळयतलो. ज्या कडेन अन्याय जाता त्या अन्यायाक पाचो फुटपाचें काम हो पक्ष डॅफिनेटली करतलो. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट संजय नाईक पोंडा.